गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता अर्घा बलिदान भेटून तुका वाखणता स्तुती गीता गायनाने तुका हर्षिता तुवे केल्ल्या उपकाराक अर्घा पाठयता आधार जोडून तुजी सरशिता होऊन आयल्या अर्घा बलिदान भेटून तुका वाखणता स्तुती गीता गायनाने तुका हर्षिता तुवे केल्ल्या उपकाराक अर्घा पाठयता आधार जोडून तुजे सरशिता होऊन आयल्या सौम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या संतोषान सौम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता खालपीपणी आमी तुजे उतार आयकता खालपीपणी आमी तुजी कीर्ती गाजयता विश्वासपणी सकयल आमी सांगाता मेळटा भावात आमचो उसारून तुका परगटा भक्तीपणे आमी तुजे उतार आयकता भक्तीपणे आमी तुजी कीर्ती गाजयता विश्वासपणे सकळ आमी सांगता मेळटा भावात आमचो उसारून तुका परगटा सौम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या संतोषान सौम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो आज आमकां विचारूंक जाय म्हाका कोण चलयता तुका ह्या म्हाका आमकां कोण चलयता संवसारांत असल्या मनशांक कोण चलयता एक चिंतन पळया जायत्यांक तांचो धर्म चलयता जायत्यांक पुर्वज जावन देवान आयल्ल्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानून नियमां तांकां चलयतात आनी जायत्यांक शिकलेल्यांक तांची जानवाय चलयता आनी थोड्यांक तांचो अहंकार चलयता आनी थोड्यांक दुडू चलयता पूण तुका आनी म्हाका आमकां कोण चलयता कोणें चलय जाय देदना तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र आत्मो चलयता तो संपूर्ण सताक तुका आनी म्हाका आमकां व्हरून पळयता आनी संपूर्ण सत तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिता स्वतंत्र करता त्या पवित्र आत्म्या देण्या रुपार आमी जोड लागी म्हळ्यार आमकां विचार जोडूंक ना तर तो जोडूंक आनी त्या वरवीं संपूर्ण सत जाणा जावन स्वतंत्र जावन सुटका जोडची येवंक आमी देवाची कृपा मागया आनी त्या देण्या खातीर आमी ह्या संवसारांत येदोळ पर्यंत जीवन आसतना वावरूंक ना या मागोंक ना या जोडूंक ना तर देवा लागचें भक्साने मागया आनी तें देणें आमकां नातलें देखून हेरांकी आमी देव कशी व्हरता त्या वाटेन तांकां सल अशें करूंक आमी ताका वाट दाखोवंक ना देखून एकामेका लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध
यापासून सदा संवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक आणि खा बाबा बहिणीनो म्हणजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागी विनंती करत म्हणून प्रार्थना सर पददादी आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां बुक सर आमकां ससनाच्या जिविताक पावो काकृत कर सोम्या काकृत कर Krista काकृत कर सोम्या काकृत कर Krista काकृत भुक्षी म्हाका मोजी चिंता भुक्षी म्हाका मोजी उतरा भुक्षी म्हाका मोजी फाटलां भुक्षून वितळ कर भुक्षी म्हाका मोजी चिंता भुक्षी म्हाका मोजी उतरा भुक्षी म्हाका मोजी फाटलां भुक्षून वितळ कर काकृत कर सोम्या काकृत कर Krista काकृत कर सोम्या काकृत कर Krista काकृत भुक्षी म्हाका मोजी जिणी भुक्षी म्हाका मोजी काणी भुक्षी म्हाका अंतस्करणी भुक्षून भोवीत कर भुक्षी म्हाका मोजी जिणी भुक्षी म्हाका मोजी काणी भुक्षी म्हाका अंतस्करणी भुक्षून भोवीत कर काकृत कर सोम्या काकृत कर Krista काकृत कर सोम्या काकृत कर Krista काकृत भुक्षी म्हाका म्हजो संसार भुक्षी म्हाका म्हजो दरबार भुक्षी म्हाका म्हजो आंकार भुक्षून नवो कर भुक्षी म्हाका म्हजो संसार भुक्षी म्हाका म्हजो दरबार भुक्षी म्हाका म्हजो आंकार भुक्षून नवो कर काकृत कर सोम्या काकृत कर Krista काकृत कर सोम्या काकृत कर Krista काकृत बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्रत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्रत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्रत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्रत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा ओढा संतोषान त्या दरबारान ओढा संतोषान त्या दरबारान देवा बापा स्तुती करून गाऊया महिमा देवा बापा स्तुती करून गाऊया महिमा
देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रात्म्या महिमा प्रिय देवा महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रात्म्या महिमा प्रिय देवा महिमा मोगामय पसान कर्या भावार्थान मोगामय पसान कर्या भावार्थान जेजू सौम्य गोगळे कोसन कर्या महिमा जेजू सौम्य गोगळे कोसन कर्या महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रात्म्या महिमा प्रिय देवा महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रात्म्या महिमा प्रिय देवा महिमा मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायनान पवित्रात्म्या करतो नामी दिव्या महिमा पवित्रात्म्या करतो नामी दिव्या महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रात्म्या महिमा प्रिय देवा महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रात्म्या महिमा प्रिय देवा महिमा प्रिय देवा महिमा प्रिय देवा महिमा प्रार्थूया सर्गीच्या भौमोगळ्या बापा तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ताच्या नावान तुवें बसयलेलो तो मजतदार पाराकलेत पवित्रात्मो आमकां जिने सांगातीत जावन तूं धाड आनी सताच्या नितीच्या आनी जिविताच्या जैताच्या वाटेन चलोवंक मात्र संपूर्ण सता वन पावन सदांच तुजी भुरगीं जावन तुज्या राजाचे वाऱ्यास जावन जिवचे भाग तूं आमकां जोन दी हे मागणी आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवे धर्मदूतांची कृत्या अध्याय 2 ओळ 1-11 धर्मदूतांची कृत्या अध्याय 2 ओळ 1-11 Acts of Apostles chapter 2 and verses 1-11 पवित्रात्म्याचे येणे पेंतेकोस्ताचे परबेचे दीस आयलो आसता ते समेस्ती एक सुवाते सांगता मेळोन आसले तेदना एका सणे खटीन जड वाऱ्या आयलेले बरी मळबार तावन एक आवाज आयलो आणि ते बसून आसलेले त्या घरान भरलो तो वळ तांकां दिसल्यो उज्या सारको जिबो तो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्यांचेर वचून रावल्यो ते समेस्त पवित्रात्म्यान भरले आणि त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचा सक्ते प्रमाणे परकी भाशेन तांणी उलोवंक लागले संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुजलमाक आयलेले ते आसले वो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जोमो एकठांय जालो आणि तांणी उलयल्ले हर एकल्यांक आपापले भाशेन आयकताले देखून लोक सकट तटक्क जालो ते शर्मेले आणि विजमीत जावन म्हणाले पळया हे उलयतात ते समेस्त गलिलियागार न्हय तर आमचे मदल्या हर एकल्यांक ते उलयतात ते आमचे माय भाशेन आयकतात कशें आमी हांगा आसाव पार्थियांतले मेदियांतले एलामांतले मेसोपोटेमियांतले जुदेयांतले काप्पादोसियांतले पंतुसांतले आणि आसियांतले फ्रिजियांतले आणि पेंपियलांतले इजिप्तांतले आणि सिरीन भोंवतीच्या लिबियांतले आणि थोडे रोमातांव सयत आयलेले जुदेव आणि जुदेव धर्माक आयले वर्स मेळिल्ले क्षेत्रांतले अरबिस्तानांतले सयत तरी देवाच्या विचित्र कृत्या विशयान ते सांगतात ते आमी आमचे माय भाशेन आयकता देवाचे उतार हे देवाचे वडुपकार किती सोबीत पावलांती संतोष हासलेल्या दोतांची वर्णो कोणा साहित्य सोबताच्या उतराची
कितली सोबीत पावलां ती संतोष घातलेल्या दोताची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची घेऊन येता शांती तो सांगोक येता तो कातो बरी खबर हाडलेता सोडवण तुका वाचयता घेऊन येता शांती तो सांगोक येता तो कातो बरी खबर हाडलेता सोडवण तुका वाचयता कितली सोबीत पावलां ती संतोष घातलेल्या दोताची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलां ती संतोष घातलेल्या दोताची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची दावलेता सेवक संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवसो ससनास बांच्या जिणेचो दावलेता सेवक संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवसो ससनास बांच्या जिणेचो कितली सोबीत पावलां ती संतोष घातलेल्या दोताची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलां ती संतोष घातलेल्या दोताची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची दैवीक भोग दाखयता सर्गेची कृपा लाभयता जिसूच्या उसवण चलयता सर्गेच्या राजा पावयता दैवीक भोग दाखयता सर्गेची कृपा लाभयता जिसूच्या उसवण चलयता सर्गेच्या राजा पावयता कितली सोबीत पावलां ती संतोष घातलेल्या दोताची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलां ती संतोष घातलेल्या दोताची वर्णूंक कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. रोमागरांक पत्र अध्याय 8 ओळ 8 तावन 17 रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 8 to 17. ह्या पासत रक्तमासा खाल जातात ती देवाक मानवनांत देवाचो पवित्रत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय बगार पवित्रत्म्याचे खुशे प्रमाणे जियेतात आनी जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय आनी क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितीवनपण जोडलां देखून आत्मोच तुमकां जीव दिवपी सकत जाता तितलेंच न्हय जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो. तर भावानो आमी ऋणी पूण रक्तमासाचे अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवनाचे ऋणी न्हय कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या खोट्या करण्यांचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात. जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरीत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना बगार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारीशें करता. देवाचो हो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारीसदारी वय तितलेंच न्हय क्रिस्तासोवे देवाच्या दायजाचे सहवारीसदार आमी कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जाता तर ताचे महिमेचेय आमी वांटेली जावंक पावतल्या. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. संतोष पावया आमी संतोष पावया नव्याच ह्या जिवनात
आसांच्या सोडून दारा संतोष पाव्या आम्ही संतोष पाव्या नव्यास या जीवना आराधूया आराधूया आसांच्या सोडून दारा हालेलुया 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 दरबाराच्या सर्वेस्परा उल्हासूया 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 सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजवा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सोम्या जुआंसो शुभ वर्तमान अवस्वर 14 आणि वळ 15 तावन 26 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 14 and verses 15 to 26 जेजू पवित्र आत्मा बसयता तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात तो वेळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी वो तुमचे सवें सदां खाळ रावतलो तसो तो सताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना ताका वळखायना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात हांव म्हज्या बापा थंय तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हणून त्या दिसा तुमी समजतल्यात म्हजे उपादेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता जो कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो हांवूय ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो तितल्या जुदासान ताचे लागीं म्हळें सोमिया आमकां मात्र तूं तुजी वळख दितलोय आनी संवसारा दिवचो नाय तें कशें जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतार पाळटा तो म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतल्या म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतार पाळयना तुमी आयकता तें उतार म्हजें न्ही बगार म्हाका पाठयल्ल्या त्या बापाचें तुमच्या सांगता आसतना हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां पूण म्हजें नांवें बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो पवित्र आत्म्याची शिकवण आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो 1962 इसवेंत जानेवारीच्या 25 तारखेर हांव संवसाराक आयिल्लो आनी त्या दीस जल्म मारल्या घडयेत हांव न्हू म्हाका 12 वर्सां सोंपता पर्यंत म्हज्या आवय बापायनी आनी म्हज्या व्हडले पयलें जल्म मारल्या भावा भयणींनी म्हाका चलयल्लो हाताक धरने भिये नाकात ते तुमकां चलयला आनी 12 वर्सांच्या प्रायार जेजू तेंपलांत सुकोवन गेल्लो तशें हांव म्हज्या कुशेन सेमिनारीन सुकोवन गेलो आनी 12 वर्सांच्या प्रायार तावन 28 वर्सां पर्यंत म्हाका संस्थान चलयल्लो वडिलांनी चलयल्लो ह्या संवसारांत पदवी जोडलेल्यांनी पदवेदारांनी आनी आडालते चलोवच्या आडालतेदारांनी म्हाका चलयल्लो मात्र क्रमेन तांच्या हातांत हांव भद्र नातलेल्या वेळार म्हज्या शिकपान म्हज्या जानुवायन म्हाका चलयल्लो संवसारी जानुवायन
10वी जाली, PUC जाली, कॉलेज जाली, फिलॉसॉफी जाली, थिओलॉजी जाली. मात न्ही संवसारांत ते न्ही आसतना तांणी शिकयल्लें पावान आसतना मुजत कुशेन नाच गी, संगीत गी, नाटक गी, या स्टेज प्रोग्राम गी म्हणून आर्टिस्ट जावन म्हज्याच जानुआन म्हाका चलयल्लो 32-33 वर्सां पर्यंत. पूण 33 वर्सांच्या प्रायार 30 वर्सां पयलें म्हाका सत उगडापें जालें. कित्याक कोणाक कोण चलयता म्हणलें तें सत म्हाका तुमचेच आसल्या लायक भावांतावन भयण्यांतावन म्हाका तें कळीत जालें. कित्याक म्हळ्यार 1995 1995 इस्व्यांत आमकां ह्या जगाक तुमचेच आसल्या लायक भावांनी आनी भयण्यांनी आमकां देवाच्या उतरांची रितीर दिल्ली. आनी त्या रितीरेंत हांव पावुल्लो देदेस्पर जावन, निराशी जावन, डिप्रेशनांत आसून. आनी त्या वेळार तांकां पळोवन, तांकां चलयतेल्याक पळोवन हांवें आशिल्लो. आनी हांवें कितें विचारलेलें जाणात गे तुमी? त्या वस्ते रेतेरेंत सकाळीं 6 हांव राती 10 वरां पर्यंत. आनी आमकां चलयतले 25 जाण आसले. आतां 25 जाणी तुमकां चलयतले म्हणजे चिंते नाका. ते एक जण म्हाका शिकोवन दितले. 7 जाणां मात्र ती गायनाच्या पंगडांत आसली. आनी उरलीं 15 जाणां दिंबेर पडोवन हात उबारून आमचे खातीर निरंतरी विनवणी करनासली. आनी त्या वस्ते रेतेरेंत भाव भयणीनो, तुमचेच असल्या भाव भयणींतावन आयकल्लें तें देवाचें उतर परगट केल्लें तांणी न्ही. ताळो मात्र तांचो परगट करतलो आनीक एकलो. तें तुमकां आज कळचें ना. ताळो तांचो वय, पण परगट करतलो आनी एकलो. आनी ते कोण म्हूण म्हाका कळीत जालें. आनी निमाणे दिसा रेतेरेच्या निमाणे दिसा सगळें आसलें मेळ्ळेपण, अशुद्धपण सगळें संवसाराक संबंद जाल्लें. कितें म्हाका बांदून दवरलें या कोणें म्हाका बांदून घाल्लें, कसल्या गुलामपणांत हांव आसलो, त्या सगळ्यांत हांव सुटका जोडिल्या उपरांत हांवें एकच मागिल्लें. तें जावन आसा भाव भयणीनो, तांकां चलयता तो म्हाकाय चलोवन दी म्हणून हांवें म्हाका समर्पीत केल्लें. तांकां चलयता तो म्हाकाय चलोवन दी म्हणून हांवें म्हाका समर्पीत केल्लें. आनी त्या दिसांत हांव म्हजें समर्पण ताणें स्विकार केलां आनी म्हाका तो चलयता. कोण चलयता जाणां गे? सताचो पवित्र आत्मो चलयता. देखून मिसाच्या सुरवेर हांवें तुमकां हेंचो सवाल केल्लें, तुका या म्हाका आमकां कोण चलयता? ताजे उपरांत हांगासर तुमी पळयलें गायन करतना आमी हात उबारतले वय मू. हांगा आसले 300-350 पैकी जायत्यांनी हात उबारले आनी संतोशान हांगासर अर्गां दिली. पूण थोड्यांनी उबारूंक नात. हात उबारलेल्यांक कोणें चलयल्लें? हात उबारी नासलेल्यांक कोणें चलयल्लें? हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार समजा जी तुका आनी म्हाका आमकां हांगा जायते आसात प्रायवंत आसात तांणी हात उबारल्यात. हांगा जायते आसात ग्रेस्ती आसात तांणी हात उबारल्यात. हांगा जायते आसात जानुआन बरलेले डिग्रीनी PhD केल्ले आसात जावंक पुरो प्रोफेशनल्स तांणी हात उबारिल्ले. पण एका काळार आमी उबारूंक नातले. एका काळार कित्याक उबारूंक नातले? आमच्या अहंकारान आमकां चलयल्लें, आमच्या जानुआन आमकां चलयल्लें, आमच्या देहन्यांनी आमच्या तालेंतांनी आमकां चलयल्लें. पूण जेन्ना पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां चलयता आमी संपूर्ण तरान स्वतंत्र जाता. कोरिंथकारां पयलें पत्र वचपत 2 पत्र वचपत 3:20 आनी 21 ऐका. 2 Corinthians chapter 3 and verse 17 आनी 18 ऐका. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. आनी जंय सोम्य असो आत्मो थंय आसा, सोम्य असो आत्मो आसा, थंय स्वातंत्र्य आसा. थंय स्वतंत्र आसा. खंय सोम्य असो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा. कोणी सांगता देखून न्ही, म्हाका म्हजो आत्मो चलयता देखून. आज हांव हांगा आयलां, कोणी म्हाका सांगलें देखून न्ही, म्हज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका प्रेरान म्हाका हांगा चलयलां देखून. खंय सोम्य असो आत्मो आसा थंयसर स्वतंत्र आसा.
उक्त्या मुखामळान सोम्याची महिमा प्रतिबिंबित करता ते आरशे आम्ही सोम्याचे महिमेन चड आनी चड परजळटा. आम्ही त्या महिमेत आम्ही परजळटा. भाऊ बहिणी, पवित्र आत्मा कितें करता? तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते आसलो. पवित्र आत्मा तुका महिमान दिता गी, संस्थाक महिमान दिता गी, सेवकाक महिमान दिता गी, ह्या कोणत्या वडिलाक महिमान दिता गी, ह्या धर्माक महिमान दिता गी, कोणाक महिमा दिता? आणि पवित्र आत्मा त्या सरस्परा देवाक महिमान दिताना, जेजूक महिमान दिताना त्या महिमेत आम्ही भागीदार जाता. त्या संतोषांत आम्ही भागीदार जाता, त्या शांतीत आम्ही भागीदार जाता. आता ताची स्तुती करतना आमकां संतोष आसा की ना? ताका महिमा जाताना आमकां संतोष मेळ्ळो की ना? ताका ताची स्तुती करतना आमी सुटसुटी जाता की ना? ते ताका महिमा दिताना आमी सुटसुटी जाल्या की ना? आमी थकता गी. वडील भावा रिक्षाना सांगले, पवित्र आत्मा आमकां चलयतना आमी थकाना, आमी धांवता, आमी उठता न्ही गी. कशें मालाकीच्या बुकांत बरयलां न्ही गे आवस्वर 3 आणि 20 ऐका. मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या. पवित्र आत्मा खऱ्या निजा देवाची भिरांत तुजे ते उपजाशी करता. तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो, नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली, ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली, आनी वस्त्रां उडयो मारून गोट्यांतले भायर सरतात तशें, गोट्यांतले भायर सरतात तशें तुम्ही उडयो मारून भायर सरतले. बेस्टच न्ही. वस्त्रांच्या खानाक वारें लागल्या वेळार कितें करतात? पिडीक पिडीक पिडीक. पळोवना तुम्ही खंय गोट्याक गेल्यात. तशें पवित्र आत्म्यान भरलाय तर सोम्याच्या आत्म्यान तुका स्वतंत्र केला तर आमी कितें जातले? सूर्याची किरणां तुजेर फंगतना आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली, आनी वस्त्रां उडयो मारून गोट्यांतले भायर सरतात तशें तुम्ही उडयो मारून भायर सरतले. आज भाव बहिणी आमची प्राय कितें, बट आमी आसांव कितें जड आय गी आनी कितें बाडाय गी आनी काय जालें म्हणटात घेवन बसल्या. पवित्र आत्मा तुज्या थंय निवास करता जाल्यार आज आमकां आयकूंक मेळटलें. दुसऱ्या वचपांत रोमाकारान बरयलें पत्र आवस्वर 8 आणि 8-17 ऐका. जर तर पवित्र आत्मा आसा आमी मासाक वन जियेना. ऐका ह्या पसत रक्त मासा काल जातात ती देवाक मानवना. जेन्ना पवित्र आत्मा तुमचे थंय ना, तुमी रक्ता मासाक काल जावन चलतात. म्हळ्यार तेंच तो सुस्को. कितें गावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें हाडचें, कितें दवरचें, कितें व्हरचें, कोणाक दिवचें, कोणाक मेळचें, कोणा कडेन उलोवचें. बाबा जर तर पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां चलयता, आमी रक्त मासाच्या अपेक्षा प्रमाणे जियेना. मुखली वळ कितें म्हणटा? देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुम्ही रक्त मासाच्या अपेक्षे प्रमाणे नाही ना. रक्त मासाक आमी इम्पॉर्टन्स दिना. पवित्र आत्मा तुमचे थंय जियेता जाल्यार पळया न्ही गी. पण पवित्र आत्मा नातलेल्या वेळार आमची जिणी कितें जावन आसली? रक्त मासाक संबंध जाल्ली जिणी, संवसाराक आशेवन चिटकोवन वंदवन जियेल्ली जिणी. पवित्र आत्मा तुमकां चलयता जाल्यार तुमच्या रक्त मासाच्या अपेक्षा प्रमाणे तुमी जियेनात. बगार पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेता. पवित्र आत्म्याच्या खुशे प्रमाणे जियेतात. पवित्र आत्म्याची खुशी कितें? पवित्र आत्म्याची खुशी कितें? कित्याक पवित्र आत्म्या संवसारात धाडला? बापाची वळख दिवंक, पुताची वळख दिवंक, बापाक महिमा दिवंक, पुताक महिमा दिवंक, सर्गींच्या राजाचे सर सता मिसर गोट तुका आनी म्हाका आमकां कळीत का संपूर्ण सता वन पावंक सुटका दिवंक, स्वतंत्र करूंक आनी देवाच्या महिमेन तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक भागीदार करूंक. बेश्टेच तो येवना. देखून त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आमी जियेता जाल्यार बगार पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेता आनी जाचे ते क्रिस्तसो आत्मो ना तो क्रिस्तसो न्ही. आज क्रिस्तांव म्हणटा पूण क्रिस्ताचे न्ही. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तसो आत्मो आमचे थंय ना. कांयच भिरांत ना म्हाका सांगूंक. हांवें क्रिस्तांव जावन आसलो 33 वर्सां. 33 वर्सां देखून हांवें सांगलें कोणें म्हाका चलयलें जल्मो न्हू 12 वर्सां, 12 तावन 28 वर्सां, 28 वर्सां उपरांत आनी 5 वर्सां म्हाका कोणें चलयलें. देखून हांवें तुमच्या मुखार सांगलें दवरलें तें सत. कोणा थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना. तो क्रिस्तसो न्ही. क्रिस्तांव जावंक पुरो. देखून हें सत म्हाका कळीत जाल्ल्या घडयेतना हांव क्रिस्तांव न्ही, उक्तान सांगता हांव क्रिस्तसो. आनी कित्याक सांगचें म्हळ्यार म्हाका क्रिस्तांव केल्लें, क्रिस्तसो हांव जाला.
हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजान, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू. हांव क्रिस्ताचो जाला देखून हांव उक्त्यान सांगता, धैर्यान सांगता, संवसारान म्हाका सांडल्यारी कांय परवाना, समाजान म्हाका सांडल्यारी कांयच परवाना, वडिलांनी संस्थांनी म्हज्या धर्मांत असलेल्यांनी सैऱ्यान धैर्यांनी कुटुंबाच्यांनी सांडल्यारी कांय फरक पडना. हांवें निमाणे आसा जे कोणा सांगता, हांवें रावा जे कोणा सांगता, हांवें वसा जे कोण आसाची. हां तुमी आनी चिटकोन रावा, रक्तमासाक संबंध जावन तुमी आनी चिटकोन रावा. पण तुमी क्रिस्ताचो आत्मो आपणायला तर आमी जाता क्रिस्ताचे. ती वळ परत्यान परत्यान ऐका बेश्ट न्ही, तुमच्या कानांत रोमोवन दी, काळजांत उरोवन दी आनी त्या प्रमाणे जिवंक तुमकां करपा लाबोवन दी. ऐका, आनी जाचे ते क्रिस्ताचो आत्मो, जाचे ते क्रिस्ताचो आत्मो ना, तो क्रिस्ताचो न्ही, तो क्रिस्ताचो न्ही. देखून तुमकां क्रिस्तांव जावन जिवंक जाय की क्रिस्ताचो जावन जिवंक जाय, तुमकांच तुमी विचारा. कोण क्रिस्तांव जावन जिवंक आशेतात ते भियान भियान जियेतात. रिती रिवाज म्हणून, संस्कृती म्हणून, कायदे कानुना म्हणून, धर्म म्हणून, जात म्हणून, वडील म्हणून, पदवेदार म्हणून, तो म्हणून, वो म्हणून, हाका ताका अंका तांका तकली बागोवन तुमी जियेतात. पूण क्रिस्ताचो म्हणलो तकली उखोलन जियेता. देखून म्हणजे पुता तूं कोण आसो, डाडा हांव जेजूस, बाळा तूं कोणाचे, मम्मी हांव सोम्या. पुता तूं कोण आसो, डाडा हांव जेजूस, बाळा तूं कोणाचे, मम्मी हांव सोम्याचे. आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची. वी आर ऑल कंडिशन्ड म्हणटात इंग्लिशान. आमकां सगळ्यांक बांदून घाला ह्या संवसारान. पूण जेजू तुमकां बांदून घाल्ल्याक थंयसर बांदून दवरूंक आयला की सोडूंक आयला? आं सांगा. ती सुटका जोडल्या गे, सोडून जोडल्या गे म्हणल्यार तुमकां तुमी विचारा. आनी कितें तुमी त्या बांदपासांत गुलामपणांत आसात गे म्हणल्यार तुमकांच तुमी विचारा. वडोली कान दिलें तें उतार गालातकारां बरयल्या पत्रां अवस्वरी 1 आनी वळ 18. तुका पवित्र आत्मो क्रिस्ताचो आत्मो तुका चलयता जाल्यार ऐका, गॅलेशियन चॅप्टर 5 and verse 18. गॅलेशियन 5:18. तुमकां आत्मो चलयता तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनांत. वळ्यान गी हांवें सांगलें तुमकां वाचें कितें व्हडलें व्हडलें उलयता न्हू, म्हजें न्ही, देवाचें उतार सांगता. तुमकां क्रिस्ताचो आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनांत, नियमशास्त्र कालनात, खंयच्याच गुलामपणा कालनात. देखून क्रिस्ताचो आत्मो आमकां कितें करता? वडोल आयकला आमी. तो आत्मो म्हळ्यार सोमी, आनी खंय सोम्याचो आत्मो आसा थंयसर स्वतंत्र आसा. कसलो स्वतंत्र? तुज्या खुशे प्रमाणे जिवंक न्ही, ताज्या खुशे प्रमाणे जिवंक. क्रिस्ताचो आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार तुज्या खुशे प्रमाणे जिवंक न्ही, ताच्या खुशे प्रमाणे जिवंक, ताच्या योजना प्रमाणे जिवंक, ताणें दाखयल्या वाटेन चलोवन जिवंक. कित्याक तुकाच तूं ताच्या हातान घालताय, समर्पण करताय. तो चलयता जाल्यार तुका कांय ना, तुका ओगेच बसूंक, ओगेच बसूंक. सगळें तूं पळयता, सगळें तो. हांव सांगता ह्या 31व्या वर्सांतून हर एक ताणें चलयलां. तुमी चिंतू प्रभू येदो व्हडलो. थोडे म्हज्या खातीर मागतात, कितल्यो हें आसात, जबाबदारी आसात, कितलीं कामां आसात, कितल्यो अडचणी आसात, आनी कितलें मजा आसा. कांय ना, भियेनाकात तुमी. उक्त्यान सांगता. कित्याक? पवित्र आत्मो तुका करता हळू, तुका करता हळू. हें तुमकां समजना भाव भयण. सत्यांक व्हडलो मिस्टर जाला. हें कशें? हें तवशें न्ही, हें अशें. हें पवित्र आत्म्याचें खाम. देखून तांकां कशें सांगता पळयात.
मुखार वास. आणि क्रिस्त तुमचे ते जियेता वय आणि तो जाल्यार क्रिस्त तुमचे ते जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी जावं पुरो तुम्ही हांगा बसवली पुराय पोरणे घेवन पयलेंचे घेवन म्हाका पळयतात. साबार जाणांक वडोली भावान सांगलें तो बदलला, तो क्रिस्ताच्या मोगांत नवो जाला, ताच्या कुरपेन भरला, नव्या जिवितांत तो ताच्या सेवेंत आसा आनी आमी आनीकी तांकां दुसोन आसा. आमी आनीकी आमी पातकांत पडोवन आमी त्या नालिसांत आसून आमी हेरांक बोट दाखोवन आसा. तो ताका जेजूक लागीं सरला. आज मोरी मगदलेनाक उडास करतली तिजी व्याभिचारी जिनीच उडास काडटात. पूण जेजू तिका त्या रिश्टेन पळयना. कोणी तुका गुन्यांवकार केली ना दोनिया हांवें तुका गुन्यांवकार करिना. ह्या फुडां केलें गे तिणें. त्या घडयेंत ती कोण जाली? नवी रचन जाली आनी जेजूक मोगाची जाली. जेन्ना तूं पश्चाताप पावोन तुजी जिनीस सांडून पातकी जिनीस सांडून देखून तो तुका पवित्र आत्मा क्रिस्त तुजे थंय जियेता जाल्यार तुजें पयलेंचें खंयचेंच तुका उडासा घेवंक तो दिना. देखून तो इसायाच्या बुकांत वचवर आमी वचला न्ही 40:3 कितें म्हणटा. आयझाया 43:18 कितें म्हणटा. पूर्वी कितें घडलां पूर्वी कितें घडलां तसो उडास करिनाका. ताजो उडास करिनाका. आदी कितें केलां हे उडास करचो कोणे? देवसारान हळ्ळे तो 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 असो म्हणून हांगा येतल्यांक जायत्यांक ह्या देवसारान तुमच्या खानान घालून येनाशें केलां. देवाचें उतर कितें म्हणटा? पूर्वी कितें जालां तसो उडास करिनाका. ताजो उडास करिनाका. आदी कितें केलां आदी कितें केलां ते मनांत हाडिनाका. ते मनांत हाडिनाका. आनी क्रिस्त तसो आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार आतां कितें वाचलें? पातका वरवीं तुजें आणि क्रिस्त तुमचे ते जियेता वय जाल्यार क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी वय पातका वरवीं कूड मेल्या जाल्यार देवा थंय तुमी नितीवनपण जोडलां देखून. ह्या पवित्र आत्म्यान तुमकां कितें केलां? जावं बरो तुज्या पातका वरवीं त्या कुडीक संबंद जाल्ले कितें कश्ट तुवें या पिडा शिडा तुवें हें त्या वरवीं मेल्या जावं पुरो. पूण हांकां कितें म्हणटा देवाचे उतार? देवा थंय तुमी नितीवनपण जोडलां देखून. पवित्र मग तुजे थंय वस्ती करतना देवा थंय नितीवनपण तुमी जोडटात ना. जावं पुरो संवसार तुमकां आनी कितें म्हणून पातकी म्हणटा रयता आनी कितें गुन्यांवकार करता. देखून तो त्या रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत वाचताय न्ही त्या 8व्या वस्वारांत वयर कितें बरयलां? पवित्र आत्म्या वरवीं जियोवचें. पवित्र आत्म्या वरवीं जियोवचें. नाही तुझ्या जानव्या वरवीं जियोवचें, नाही तुज्या संवसारी कितें म्हणटात ग्रेस्का वरवीं जियोवचें, नाही तुज्या अहंकारा वरवीं जियोवचें. हांगा पयलींच वयर बरयलां पवित्र आत्म्या वरवीं जियोवचें. आज साबार जाण आमी कितें ह्या पवित्र आत्म्याक आमचे थंय येवन बिडार करूंक दिना बाबीन. ताका आमकां सोलोवंक आनी आमकां प्रेरण दिवंक ताची खुशी कळीत करूंक आमी सोडिना. देखून आमी कितें केलां ताका अटकळ हाडल्या न्ही. तेसलोनिकाकारां पयलें पयलें पत्र 5:19 कितें म्हणटा? पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ घाल नाकात म्हणटा. ऐका पवित्र आत्म्याचे वाटेर अडखळ घाली नाकात. 1 Thessalonians chapter 5:19 पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ घाली नाकात. तुम्ही कालच्या शिकवण्यात सांगलें पवित्र आत्मा तुका हांगा मागण्याक वच म्हणटा आनी वो अशुद्ध आत्मा तुका थंय रोसाक या रेस्पेराक आनी खंय पाट्येक वच म्हणटा. कोणाक ऐकताय? उडली भावान सांगलें न्ही ह्या एका जाग्यार आसो न्ही पावस वावर वत आसो न्ही पावस आसो न्ही वारें जड वारें आसो न्ही न्ही गे. पण आपयला म्हण आमी येता गी हें पवित्र आत्म्याचें प्रेरण आमकां आपोवन हाडटा. सांग कोण आमकां वाट दाखयता? वाट दाखय तो वाट दाखय वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्य हर एक दीस हर एक घडी तो म्हजे संगी रावोन वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्य. तूं म्हजे सांगाता रावन वाट दाखय. तो पवित्र आत्मा तुजे संग आसलो तो तूं वाट दाखयता. खंयच्या की तोच वाट दाखयता बाबा हें तुमकां समजना. खंयच्या घडये कितें करचें कशें उलयचें. लुका संवंदेला 12:12 सांगता न्ही खंयच्याय परिस्थितीन तुमी रावा खंयच्याच जाग्यार तुमकां उबें करून दी त्या वेळार तुमी कितें उलयचें कितें सांगायचें तुमी कांय चिंता करची गरज ना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका लूक चॅप्टर 12:12 तुमी कितें म्हणा तुमी कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो. कोण शिकयतलो?
पवित्र आत्मा शिकयतालो म्हाका आतां एवढाच आसा पयलींच्या रितीन म्हणून देखलो आमच्या तो मंगळूर तो व्हडलो नांव आर्दीक तो हें काय म्हणटा व्हडलो अधिकारी आसलो व्हडल्या डिपार्टमेंटान गव्हर्मेंटाच्या व्हडल्या डिपार्टमेंटान हायेस्ट पोस्ट आसलो ताका आनी ताणें म्हाका सांगिल्लें फादर हांगा मंगळूर सिटीन तें कार्य हें जालें एकलो PhD केल्ल्याक थंयसर खाली हें भलायकी मागूंक आपयल्लें तो आयलो आनी उबे रावलो आनी लोकां मुखार हजारांचो लोक आसलो एक मिनीट ताका उलोवंक जावना फादर थंयच गळ्ळो आनी गेलो म्हणालो हांगा आमचे भाव पवित्र आत्म्यान भरले भाव कितले वरां उलयतात पुरा वाचून सांगता तुमकां न्ही चिंतून पळया भाव भयणीन जेन्ना आमकां आमी पवित्र आत्म्याक समर्पीत करता कितें उलयचें कितें म्हण त्या वेळार तुम्ही कितें म्हणा जाय कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो अरे पोर ब्रेस्तार सुरू जाले ही रितीर आतां येवच्या सोनवाराखेर जातली 10 दीस निरंतर हांगासर आमी उबे रावन उलयतले आनी तुमी चिंतू पुरो हो आनी कितली तयारी केल्या कोणा आमी कांय तयारी करूंक ना करिना कित्याक तो तयार आसा म्हजो ताळो दिवंक हांव तयार आसा ही म्हणलें गरजेचें म्हजो वेळ हांव दिवंक तयार आसा ही म्हणलें गरजेचें म्हजी सगळी कूड धमावंक हांव तयार आसा ही म्हणलें गरजेचें ते जाल्यार तो तुका एक आथेरा बरी वापरता आज भाव भयणीन हें काम तुजें आनी म्हजें आमचें न्ही सभार जावन सांगलो हो म्हाका सांगलें देखून हांवें काल मांडो करपूंक सुरू करतात सोम्याक महिमा दिवंक तुका चान्स मेळ्ळे तुका अवकाश मेळ्ळो सोम्या तुजे खातीर हांगा आसा इजाया कितें म्हणालो अवस्वर 6 आनी वळ 8 कोणाक धाडू म्हण सोरेस्पर स्वताळो ताका आयकोंक मेळटाना तो कितें म्हणालो ऐका आयजाया चॅप्टर 6 वर्स 8 तेन्ना सर्वेस्पर स्वताळो हांवें आयकलो ताणें म्हळें हांव कोणाक धाडू आमचे पासत कोण येतलो हांवें जाप दिली आबळे हांव हांगा आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा 2009 इसव्यान तेंच जालें संस्थो म्हणजे जावन ह्या संस्थ्याक संबंध जाले म्हणजे सगळ्यांक केला म्हाका एकल्याक मात भायर दवरलो कोणी नातले हो ना तो ना ही ना ती ना तो आनी कितें जातलें कांयच म्हाका भिरांत उपजोंक ना कोण म्हजे सवय आसलो तिमोथी बरोवन सांपाव सांगता न्ही 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 17-18 कितें म्हणटा 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 17-18 सोमी म्हज्या बोगलेनच आसलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली आज हो भावार्थ भाव भयणीन पवित्र आत्म्याक तुका सांगाती जावन दिला तर अर्थ वो सोमी म्हज्या बोगलेनच आसलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली ह्या जेरेमिया बुकांत अवस्वर 11 आनी वळ अवस्वर 20 आनी वळ 11 सॉरी जेरेमिया चॅप्टर 20 and verse 11 पूण एक बळवंत वीर सारको सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा देखून म्हजे दुस्मान आदलोन पडतले आनी ते म्हजेर जैत वरचे ना आज भाव भयण हाका ताका म्हणून आमी चिंतून करगोन भियान न्ही त्या अपोस्तलां बरी पवित्र आत्मा तांचेर येवच्या पयलीं कितें जावन आसलें दारांक किळी घालून भियान जुदेवाच्या भियान कितें जावन आसलें वाचती वळ अवस्वर 20 आनी जुवां सोजला अवस्वर 20 वळ 19 जावन जॉन चॅप्टर 20 वर्स 19 त्या सैतरा सांजेर जुदेवांच्या बियान शिस दारां दांपोवन भितर एकठांय जावन आसले आज हें बे असा बाजून चिंतलो फादर कशें साध्य तुमकां सगळो संवसार तुमचे विरोध आसा संस्था विरोध आसा सगळी समर्थ समाज विरोध आसा वडील तुमचे विरोध आसात मात्र न्ही आमचे कितें भावार्थी तुमचे विरोध आसा कोणी विरोध आसूं कितलोय लोक विरोध आसूं हांगा आसले तुमी सकट म्हजे विरोध रावल्या रे कोण म्हज्या पक्षांत आसा कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातान वेगळो करून सकतलो कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातान वेगळो करून सकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करून सकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करून उडली भावा रिक्षान सांगले पवित्र तुझे सवय आसा जाल्यार उपगोवन म्हणली
उपगोवन म्हणली आसा म्हाका फाटल्या 30 वर्सां केन्ना एक घडी सद उपगोवन म्हणली हांव एकसुरो म्हणलें म्हणजे सांगता कोणी नात म्हणल्यार म्हाका बगोंक ना देखून हांवें तें कांतार केलां न्ही गे कितें तें उपगोवन म्हाका बगाना निराशके दिन जावचो ना जेजू म्हजो धांवून येता उलो मारतना वायटा विघ्नांक भियेना आलाना जेजू म्हजो धांवून येता उलो जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका जेजू म्हजे सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गरजान देखून बऱ्यांतले बरें दाखले ताणें दिले सांपोल बंद्यांत आसल्या वेळार कोण आसलो तें सांगता ह्या पाटमोस त्या द्विपांत दिस मोगासोशीस जुवा एकलोच आसतना कोण आसलो तें सांगता तो एकलोच म्हणून ताका काम नासतना दवरलो गी ताका काम दिलें खंयलें काम दिलें उगडापणचो बूक बरोवंक दिलो ताका ही म्हजी 320 कांतारां आतां आनी एक 10 कन्नडान तयार जाल्यांत बेगीन तुमकां ती आयकूंक मेळटली रेकॉर्डिंग करन म्हणटाना 330 कांतारां जम्या मध्ये बसून हांवें केल्ली न्ही तूं एकलोच आसतना तो तुका सांगात दिताना तो तुका प्रेरण दिताना हें सकट करूंक जाता भाव भयणीन देखून तूं वास मुखार फाटी येवन वास मुखार हाची दुसरें वासा क्रिस्ताचो आत्मो तुजें तें आसा तर देवा तें नितीवंतपण तुम्ही जोडलां देखून तुमी देवा तें नितीवंतपण जोडटात आत्मोनसो तुमकां जीव दिवपी सकत जाता आत्मो दिता जिवीत पवित्र आत्मो दिता जिवीत देखून कालचे दिसा हांवें सांगलें जॉन 6:63 कुडकंच्या कस उपकार ना कोण दिता जिवीत कोण दिता जीव दिवचो प्रेरक प्रेरक आत्मोच तुका जीव दिता जिवीत दिता मनीस खंयच्याय की उपकार ना मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड इंग्लिशान सारकें बरयलां फ्लॅश इज युजलेस म्हणून आनी आज जायते जाण आमी ह्या कुडीचे गुलाम जाल्या भाव भयणी आज तुमकां कित्याक सुटसुडाय ना उर्बा ना उमेद ना कित्याक आमी जायते जाण आमच्या कुडीचे गुलाम जाल्या खाणाचे जेवणाचे न्हेसणाचे कुडीक संबंद जाल्ले पुराय वडण्यो कितें आशा घेवन आमी जिवन आसा देखून आज आमकां जिवीत ना कोण जिवीत दिता जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय उधारपणा तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय उधारपणान तुवें जिवीत दिलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरां तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणा तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदार तेंच कंतार मागीर हर एक शब्द तिके नियाळ करून मागीर तुमी म्हणा तुमकां कळटा देखून पळयान गे जीव दिवपी आत्मो जिवीत दिवचो पवित्र आत्मो आनी कितें करता तो तितलेंच न्ही जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे तें जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्या सत्म्या उद्देशी तुमचो विनाश पवित्र आत्मा उठयता भाव भयणीन पवित्र आत्मा तुका मेल्ल्यांतलो उठयता पथकांतलो उठयता कोठेपणांतलो काळोखांतलो आनी ते बेम भेरांत खावजेनींतलो उठयता तुमकां उठोवंक जाय की पडोवंक जाय देखून आमी म्हणटा धैर्य दिवच्या आत्म्या प्रेमोजें दावडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे नेव धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजें दावडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे उठयता भाव भयणीन देखून आज कोणाक तो पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळां ते उठल्यात ह्या संवसारांत पडुल्ले उठल्यात नालिसांत पडुल्ले उठल्यात पथकांत पडुल्ले उठल्यात काळोखांत पडुल्ले उठल्यात तर तूं आनीक उठिल्ल्या मदलो की ह्या पडुल्ल्या मदलो तुका आसता विचार
हांव अनकी पडोन सांगी तुका उठयता आनी खंय उठयता संवसारांत मात्र न्ही जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयल्लो पुनर्जिवंतपणाक वन पावयलो तो सत्म तुका उठयता पातकांतलो आनी त्याच पुनर्जिवंतपणाक तुका वन पावयता नाका वचूं आनी तो तुका पातकी म्हणटा ना ते पयलेंचे तुका उडासा काडिना देखून जिवन जाल्लो जेजू पयलीं भेटलो कोणाक ह्या संवसारांत पातकी म्हणल्या प्रद्वारीन म्हणल्या व्याभिचारीन म्हणल्या मरी मगदलेनाक पळया न्ही देखून आमी म्हणटा दोड तुज्या स्पिरिताके सोम्या आनी संवसाराचे रूप तूं नवें कर दाड तुज्या स्पिरिताके सोम्या आनी संवसाराचे रूप तूं आज हो पवित्र निजायकी काम करता म्हणल्यार एक तुमकां एक दाखलो हांव दिता सगळ्या संवसारांत सर भासांनी भाशांतर जाल्लो पुस्तक हे कवळो कितें जावन आसा पवित्र पुस्तक पवित्र बायबल जावन आसा वय मू सर भासांनी भाशांतर जाला वय मू आनी संवसारांत कितें म्हणटात प्रिंट जाल्ल्या पैकी हायेस्ट प्रिंटींग जाल्लो पवित्र पुस्तक खंयचो पवित्र बायबल जावन आसा सगळ्या संवसार सर भासांनी परगट जावची स्वार्था खंयची जावन आसा मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हें पवित्र आत्म्याचें काम आतां आमकां खंयच्या भाशेंत तो आमकां स्वार्थ प्रगट करना आसा खाली कोंकणीन मात की सगळ्या संवसारार स्वार्थ प्रगट जावन आसा की संवसारांत कितल्यो भाशो आसात तितल्या भासांनी पवित्र आत्मा ताजें काम करना आसा आमी चिंता नो तो लोक म्हणून तें लोकांचें काम न्ही हर एक भास वापरता हर एक आयुध वापरता हर एक देणे वापरता हर एक तालेंत वापरता देखून थोड्यांनी आमी ती दबून दवरल्यांत आनी कितें म्हणटात मातयेन पुरून दवरल्यांत पूण पवित्र आत्मा तेंय देणे ताज्या कामा खातीर वापरूंक कशी व्हरता बाबेन देखून तो आदल्या हप्त्यांत दाखोवन दिला आमकां जायत्यांक आनी कितले जाण म्हणजे सांगता आसले हर एकल्याक तें देणे देवान दिलां विनवणेचें देणे हें पवित्र आत्मा तुमकां दिल्लें तें देणे तुमी ताज्या हातान घालतात तर त्या देण्या मुखांत पळया सुवार्थ कशी प्रगट जाता की नांगी पळया देखून वडोला हांवें सांगलें तेसलोनिका घरां पडल्या पहिल्या पत्रां 5:19 पवित्र आत्म्याच्या वाटेक अडखळ आडिनाकात ऐका पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ घाली नाकात पळया तुमी कशें आमकां एक एकच दाखोवन दिता पळया ताज्या कामाक खंयचे अडखळे आसले तो ह्या फुडां कश्यो दाखोवन दिता पळया देखून तुका खंयचें एक ल्हानशें देणें दिलां तें देणें तो वापरूंक खुशी व्हरता जेन्ना तें तूं ताज्या हातान घालताय त्या देण्या मुखांत आतां हांगासर केवल देवाचे उतार मात दितात की सांगा सुवार्थ काल देवाच्या उतरां मुखांत प्रगट जाता की गायना मुखांत जायना गी हीं भुरगीं हांगा वतान वाचतना जायना गी त्या संगीता मुखांतर जायना गी सांगा आतां विनवणे मुखांत जायना गी सेवे मुखांतर जायना गी हर एका रितीन मात्र तुमच्या त्यागा मुखांतर जाता तुमच्या बऱ्या मोना मुखांतर जाता तुमी हेरांक तांच्या गरजांत पावतना तें हें सुवार्थ प्रगट करचें काम काल तुमी आयकलें लुकाच्या वांजेलांत 4:18 पवित्र आत्म्याचें काम खाली सुवार्थ प्रगट करचें काम न्ही सुवार्थ जिविता रुपार संपूर्ण तरेन बदलूंचें काम ऐका देवाचो प्रेरकत्व मुजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करून दुर्बळ्यांक आज ग्रेस्त वडोल सांगल्या प्रमाणे कोठारां बांदून दवरनासात बेगीन कोठार लिवन व्हरतल्यो कोठारले व्हरतल्यो देखून आमकां पवित्र दाखोवन दिलां तुमची दिरवी सरगार पुंजया ते सोर कन्ना घालना किडी काय नात कलांब मांडना आनी कोठारल्यो हे नात पळया न्ही घेवन पवित्र मग कशें आमकां स्वतंत्र करता निश्चिंत करता निर्भीत करता वास आता जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्या आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाश कुडी नवे जीवन भरतलो आज आमी जायते जाणां कुडीक धन रावल्या आनी तें भें भिरांत किंवा दोळेपटी कूड म्हाका सोडटा कोण ना म्हणलें भिरांत आमकां ही कूड केदोळ म्हाका सांडटा कोण ना ही कूड केदोळ म्हाका सोडटा कोण ना
कितले पर्यंत ही कूड म्हाका सांगत दिता कोण ना हीच सिगंत. हांगा देवा पवित्र आत्मा कितें करता तुका कुडीक चिटकोवन रावंक सोडिना बदलाक मेल्ल्यांतलो त्या सत्म्या उद्देशी त्या आत्म्या उद्देशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो. पवित्र आत्मा आमकां दाखोवन दिता तुजी कूड विनाशी. कूड नासवन येता की ना देखून तूं जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान कूड खंयच्या कस अर्थ वो हांव उलयलां ती उतरां तुमकां ही उलयता कोण उतरां उलयता कोण पवित्र आत्मा. देवाच्या उतरां मुखांतर तुका म्हाका आमकां जिवीत दिता. मुखार तर भावानो आमी ऋणी पूण रक्तमासाच्या अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवनाचे ऋणी न्ही. रक्तमासाच्या जिवनाक सरी जाल्ल्या आमी ऋणी न्ही. सबाज जाण आमी चिंता म्हाका हें रीण आसा म्हाका इतलो खर्च आसा म्हाका ती पिडा आयल्या म्हाका आतां ते भुरग्यांचें शिकप आसा. सबाज जाणांक रक्तमासाक मन जाल्ले ते रीण घेवन बसल्यात. भुरग्यांक शिकोवंक आसा इतलें रीण आसा तांकां तें धाडूंक आसा. आज तेंचो पडोवन गेला आमकां वय की न्ही पळया कोणाक सत्म्याचें कांय पडोवंक वचूना. आतां परचे काली भावान तो उल्लेख केलो हांव ते पळयतालो न्यूज 100 करोड ताणें तयार करून दवरल्यात खंय ताका आसलो एकलो सुपूत भुमीक म्हणून आनी तो पोर काल तुळीत तोय गेलो. तो म्हणटा हे 100 करोड कोणा खातीर म्हजो पूत ना तर हे कोणा खातीर. काल एकली बहीण हांगा येवन म्हाका मेळोन गेली आनी काल आयली रितरेक दनपारां जेवण जावन गुटांनी म्हणून फादर हांवें पेपरार वाचलें फादर म्हज्यात पुतासो क्लासमेट फादर ताका धरलां फादर कुडयलां फादर एरेस्ट केलां फादर ड्रग्स विकताले फादर. आज तुमच्या भुरग्यांक शिकप दिता लाखां लाखांनी तुमी करशितात तांच्या हर एका कुडीच्या गरजांत तुमी पावतात. कितें फायदो. लुका सवांजेला वचून 9:25 लूक चॅप्टर 9:25 कितें फायदो. मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करून सगळो संसार जोडलो म्हणया हातूं तर ताका कितें फायदो. तुजे कुडीक सांबाळून तुजो जीव होगडायला आत्मा होगडायला कितें फायदो. तुजी ग्रेस कापना आयला पूण तुजो आत्मा होगडायला कितें फायदो. ह्या क्षणीक तात्कालीक थोड्याच जबरो वरांच्या या दिसांच्या या त्याच्या म्हयन्याच्या या वर्सांच्या जिविताक कितें फायदो म्हणटा देवाचो. देखून हांवें सांगलें तुमी आत्म्याक आपणाया उरलें सकट तो सांबाळटा. पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तो पवित्र आत्माच तुजी कुडी सांबाळटा तुजें मोनी सांबाळटा तुजें कामी सांबाळटा खंयचें खालें येवजें तुज्या मारिपात जारी जावंक आसा तें सकट तो सांबाळटा. तोच कर तो संपूर्ण कांय कोण पळयता. मुखार आस कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जी येशात जाल्यार तुमी मरतले. मरतल्यात म्हळ्यार कितें कुडींत कशें मरूंक आसा वय आत्म्यान ती मरतले. हांगा वाडवळच्या रित्रे हांवें दिल्ली शिकोवन कोणा निसर्ग दुसरें मरण शाश्वत मरण. रक्तमासाच्या वंदने प्रमाणे वडण्या प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार आमी मरतले म्हळ्यार कुडींत न्ही. आमचो आत्मा मरतलो आत्मो नाश जातलो सदां काळ ससनाच्या ससनाक उज्यांत लासतलो. थंय जातली दांत कितलो न्ही थंय खावपी किडो मोराना आनी जळसो उजो पालवाना. ही भिरांत हांवें पळयलें ट्रिनिटी DMSचेर म्हणजे ती शिकोवन जायत्यांनी पळयलें आयकल्या ताजे उपरांत इल्ली भिरांत उब जाल्या. देखून तुमी ती आयकोना जाल्यार कोणा निसर्ग म्हणली तुमकां एक हें आसा काल विसवण आसा खंय वचोजे गी म्हणून. खंय वचोजे जाल्यार तुवें आतां आज हांगासर खंय आसा जे म्हळ्यार तो दाखोवन दिता कोणा सांगात आसा जे म्हणून. आज ही भिरांत ना भाव भयण आमी चिंता आनी की जायतीं वर्सां. हांवें केदाळे नियाळ करतना सकाळ जावन सांजे म्हणजे मागण्याचे आनी कितलीं सेकंड आसात हांव नेना सो मी आमचे अरे सेकंडा आनी कितल्यो घडयो आसा हांव नेना कितलीं आतां मिनटां आसा ती हांव नेना आनी कितलीं वरां उरल्यांत म्हजी हांव नेना कितले दीस उरल्यात म्हणलें हांव नेना तशें हप्ते कितले आत म्हणलें हांव नेना म्हयने आसूं की पुरो वर्सां दुबाव डावट चिंता चिंता तशें. काल एकलें म्हाका मॅसेज गेल्या आज सकाळीं हांवें वाचली हांव कॅनडांत आसा फादर मॉन्ट्रियलांत आसा म्हाका गोंयां येवंक आसा आनी म्हाका कळीत आसा हांव आयल्या दिसात गोंयां आयल्या दिसात तो मरता आनी तुमी म्हज्या मरनाक जे म्हणून.
खाणे नाही म्हाका मेसेज आस ती आमच्या रितीन कळनासतना येतली गोंया बहीण ट्रिजा पेरेरा म्हणून आतां खंय आसा खंय येवन मरता खंय आनी आमी खंय येवची खंय गरजेचें की तिणें गोंया येवन मरचें गरजेचें या कॅनडान मरचें गरजेचें की हांवें तिच्या मरणाक वयचें गरजेचें कितें गरजेचें मॉन्ट्रियलांत आसूं न्ही आनी खंय माउंट आनी खंयच्या माउंट आबू खंय आसा न्ही थंय आसूं दी तें गरजेचें न्ही खंय आसल्यार रे ह्या कुडीन तावन हांव भायर सरतना खंय वेता म्हणलें खंय हांव आसतलो हांवें सांगलां न्ही की ಸತ್ತ ನಂತರ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದೆಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದ ಬದಲು ನನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದು उत्तम म्हणून मेल्ल्या उपरांत म्हज्या बायलेची भुरग्यांची गत कितें जायत गी म्हूण चिंतच्या बदलाक मेल्ल्या उपरांत म्हजी गत म्हजी स्थिती गती कितें जायत म्हणलें चिंतचें गरजेचें कोणूच तुजो म्हजो आमचो आत्मो साल्वार करूंक शकना भाव तुज्या हातांत आसा तूं हे सारकें जाणा दया तुज्या आत्म्याची बाचावी गोवाच्या हातान ना बायलेच्या हातान ना सेवकाच्या हातान ना जेजूच्या हातांत येना एक सारकें समजून घ्या तुज्या आत्म्याची बाचावी तुज्या हातांत आसा देखून स्टेफानान कितें केलें जेजूनी कितें केलें बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो तेदो पर्यंत ताजो आत्मो ताज्या हातांत आसलो जेन्ना ताणें खुशेन बापाक समर्पीत केलो बापा तुज्या म्हजो आत्मो ओपसेत त्या दाळा तो बाचाव जालो दोगांय स्वरांच्या हातांत तांचो आत्मो तांच्या हातांत आसलो जेन्ना त्या स्वरान ताजो आत्मो जेजूक भेटयलो तो बाचाव जालो देखून तुज्या आत्म्याची बाचावी कोणी मिसां दिल्ल्यांत ना खंयच्या याजकांनी ह्या रिती दितल्या याजकांनी तुज्या खातीर मिसां भेटयल्या रे तुज्या आत्म्याची बाचावी त्या मिसांत ना तुज्या आत्म्याची बाचावी तुजे हातांत आसा इल्ली भिरांत उपजाची देखून कोणाय कडेन म्हज्या आत्म्याच्या सालवासा खातीर मागां म्हळ्यार जायना तुका अवकाश आसतना सावकाश जायनाका तितलेंच मुखार ऐका पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या कोट्या करण्याचो नाश करशात जाल्यार तुम्ही जी येतल्यात पवित्र आत्म्या वरवीं तुमच्या कोट्या करण्याचो नाश करशात करण्याचो नाश पवित्र आत्मा तुका हांवें कालच्या शिकवणेन सांगलें तूं जी पातकां दाखोवन दिता नीत दाखोवन दिता मात्र न्ही आयकलां न्ही तुमी कालच्या दिसा जो संवंजला वचो 16 आनी वळू जाता न्ही तो येतस पातका विषय नीती विषय आणि नीती फैसला विषयांत संसाराक गुन्यांवकार करतलो हे पवित्र आत्मो देखून आत्म्या वरवीं तुमच्या कितें वायट करण्याचेर खोट्यापणाचेर रक्तमासाच्या कोट्या करण्यांचो नाश करशात जाल्यार तुम्ही जी येतल्यात पवित्र आत्मा आयल्या वेळार कितें खोटेपण आसा अशुद्धपण आसा तें सगळें दाखोवन दिता मात न्ही तें काडून उडोवंक की तुका वाटूक ती करता देखून न पातकाक आदारलेल्या दाविदान कितें म्हळें किर्तन 50 आनी 1 वळ 10 तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कान उडयनाका एक नितळ निर्मळ काळीज तूं म्हाका रसून दी देवा म्हणून ऐका किर्तन 51 वर्स 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका उरले पुरे काड रावळेर वर म्हज्या राणयांकी वर म्हाका नाका त्यो कोणे म्हळें तुमकां त्यो मात्र जाय तुमकां जेजू नाका म्हजे कडसो म्हजे लागचो पवित्र आत्मा मात्र एक तूं काडून वरी नाका उरलें कितें जालें वर तुका मागीर उखल व्हरचें कोणे 4 जाणांनी न्ही ती पेट आनी तुजे मोडे मात्र तुका आनी म्हाका आमकां उखल व्हरचें कोणे त्या पवित्र आत्म्यान वास मुखार आनी कितें जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं न्ही आमी देवाची भुरगीं पवित्र आत्मो सोलोन व्हरता जाल्यार आमच्या मतींत आसा हांव कोण आसो हांव देवा आसो हांव जेजू आसो
आनी दुसरो आत्मा तुका चलोवन व्हरतलो कोण आसो तूं ताचो पूत कोण आसची तूं ताची तूं हांव कोण आसो हांव ताचो मागीर आमचे बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड पोर आमच्या दोळ्या मुखार येतात पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार म्हण जांकां देवाचो पवित्र आत्मा चलयता तीं जावन आसा देवाचीं भुरगीं देखून आमकां हर एकल्याक पवित्र आत्मा चलोवन व्हरता जाल्यार हांगा आमी संवसारी संबंध पळोवंक वचना आमी वचला न्ही जुवांच्या वांजेलांत वचवर 1:13 जॉन चॅप्टर 1:13 ती जल्माली नाही रक्ता वरवीं नाही वा कुडीचे सैंबिक ओडणे वरवीं नाही वा मनशाच्या खुशे वरवीं नाही बगार देवा वरवीं आत्मा चलयता जाल्यार आमी जाता आमी जल्माता एक नवें कुटुंब देखून हांगा सुखान आसतना आमी मागता दैवी कुटुंबाच्या संद्यां खातीर कोण आसात कितें आसात म्हणल्यार हांव न्हय पूण जेजू जाणा कोण जेजू एकवटल्यान क्रिस्ताचे म्हणल्या खातीर दैवी कुटुंबाच्या संद्या खातीर भाव भयणी खातीर सेवेंत आसल्या हर एकल्या खातीर सुखान आसतना आमी मागोवन आसा कित्याक हो संबंद आमकां जोडून दिला आमी एकवटल्या कोणा वरवीं पवित्र आत्म्या वरवीं तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां कितें करता देवाची भुरगीं करता हांवूय देवाचो भुरगो तूंय देवाचो भुरगो तरी आमी कोण आमी कोण आमी काजिन्स आमी भावानी भयणी भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपखास तुजो भाव उरता आयलाय आतां हांव उल्हासता वैभव तुजो एका जाग्यार तो संबंध हांवें तुवें आमी जोडीचे पवित्र आत्मा आमकां चलोवन व्हरता देखून आमी एकामेकाच्या एकतारांत आसा एकवटांत आसा एकच निमाणे कित्याक तुमकां मेळ्ळलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बिहाबरी जिवनाक तुका मेळ्ळा जाल्यार भेना भेना बेंबिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू गुलामपणी ना पवित्र आत्मा तुका मेळ्ळा तर त्या गुलामपणांत हांव तुका सोडयलां आनी तुमकां वन पावयना बगार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक अब्बा म्हणजे बापा म्हणून तुम्ही उलो मारीशें करता आमी एका देवाची खऱ्या देवाची नेजा देवाची भुरगीं देखून आमी म्हणटा सोमेज बोने तुजे भुरगीं तुज्या सारक्या सुरपायेची आयकोन तुमी पळय घेतलें अर्था बरीत समेस्त भुरगीं ना समेस्त न्ही पवित्र आत्म्या द्वारी कोणाक देवाचें भुरगो जावचो भुरग्यां जावचें देणें मेळना ती मात्र जांकां देवाचो पवित्र आत्मा चलयता ती देखून आमी पवित्र आत्म्यान भरल्या तर पवित्र आत्मा आमकां चलयता तर आमी कोण जावन आसा आमी समेस्त देवाचें भुरगीं जावन आसा देवाचो हो आत्मो आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात देता एकच आज संवसारांत मतभेदा आनी जाती भेदा आनी गालें भाशे भेदा देशा भेदा राज्य भेदा आनी कोलो भेदा आसा वय वय की न्ही हो भेदा वसाचे जाल्यार हो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन बिडार करतना मात्र आमकां एकवटायता आमकां देवाचीं भुरगीं करता खऱ्यांनी देवातय आमी एकवटाम जाता एकच न्ही भाशे वरवीं न्ही संस्कृती वरवीं न्ही धर्मा वरवीं न्ही जाती वरवीं ती तशीच आसूं जात बदलची गरज ना धर्म बदलचो गरज ना आनी काल तुजी भास बदलची गरज ना कितें बदल जाय जिणी बदल जाय मन बदल जाय आनी आमी क्रिस्ताचें मन आपणायचें क्रिस्ताची जिणी आपणायचें आनी तें आपणाव कोण आमकां वाट दाखयता एकलोच पवित्र आत्मा आनी आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारीसदारी वय तितलेंच न्ही क्रिस्त सोवें देवाच्या दायजाचे सहवारीसदार आतां देवाची भुरगीं जावन आमकां जिवंक फाव जाला जाल्यार देवाची भुरगीं खंय आसा देव आसले लाड आसा वय देव खंय आसा सरकार आसा तरी आमी खंय आसतले सरकार ताच्या दायजाचे वारेसदार आमच्या नांवार बरोवन दवरलां थंय कशें म्हळ्यार तुमी पळय संवसार सांच्या पयल्यान तुवेल बरोवन दवरता तशें सर्गीच्या राजाचे वारेसदार म्हळ्यार हक्कदार कितें बसयलां जेजू मारिफात बापान तें तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें सर्गींचें राज सर्गींचें देवा बापाचे परजळीत तें सोबीत मोतयाचें तयार केलां आमकां देवान मोगान तें सासणीक तें आमचें बिडार या तुमी विसरून काडल्या न्हू भोगा तुमी संत
म्हज्या भुरग्या तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषा अदेन दिला तुमच्या आमी थंय सर्गीच्या राजाचे वारेसदार हांगा आमच्या नांवार कांय नातल्यार कांय फरक पडना थंय आसूंक जाय आसतलें केदाळा पवित्र आत्म्यान आमकां क्रिस्ताच्या एकवटान दवर सर्गीच्या राजाचे वारेसदार केल्ल्या वेळार ते करूंक सोडा देखून करीत जाल्यार तो पवित्र आत्मा आमकां आमच्या थंय देण्या रुपार येता देखून हेच्या पयल्या वचपान पळय आनी पेंतेकोस्ताच्या दिसा कितें जालें ते कशें आसलें ते कितें जातात आयकोवया अवस्व 2 वळी 1 ते 11 वयर कितें बरयलां पवित्र आत्म्याचे येणे पवित्र आत्म्याचें येणें तेणे येसय येणें म्हळ्यार येवचें वय मो वय की न्ही पवित्र आत्मो आमी मार्केटींत वचून घेवंक जायना तांणी येवंक आसा तें येणें केदाळ जाता पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता वडोली भावान बरें करून तयार केलां आमकां ते येण्याच्या पयलें ते कितें करनासलें वडोली सांगलां एका मोनाचें जावन ते अपोस्तलांची कृत्यां 1:14 आनी जेजूची माता मेळून थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूचे भावी तांचे सुवे आसले अशें ते एक मनान कळनासतना मागणें करीत आसले एका मनान कळनासतना ते मागणें करनासले पवित्र आत्मा तांचेर देवच्या पयलें आनी ते मागणें करनासले राखनासले देखून आतां हांगा बरयलां पवित्र आत्म्याची येणें खंयच्या दिसा आनी वडोली भावान सांगलें एका घडयेक न्ही ते मागणें करनासले पेंटे म्हळ्यार 50 पेंटे म्हळ्यार पेंटेंत न्ही पेंटेंत कोस्ता म्हणून न्ही पेंतेकोस्त म्हळ्यार थोड्यांक तेंत दिसता पेंटेंत कोस्ता पेंटेकोस्त म्हळ्यार तो न्ही 50 दिसा उपरांत जेजू सरकार सोडून गेल्ल्या 50 दिसा उपरांत कोण आयलो ताणें बसयलेलो पवित्र आत्मो देवोन आयलो आनी कसो आयलो ऐका ते समेस्त एक सुवातेर संगाता मेळोन आसले तेदवा एकच सणे कठीण जड वर आयलेले बरे सांगाता मेळोन ते आसले एकवटीत ते आसले मागणे करून ते आसले एका मनाचे जावन ते आसले हे गरजेचें भाव म्हण्यो हांगा सांगाता मेळचें कितलें गरजेचें देखून सांपाल उलो दिता न्ही त्या सांगाता मेळची ती संवय थोड्यांक आमकां कित्याक गे आमी काल वर्सां गे पटी पेंतेकोस्ता दिसा हांगा आसां आनी काल निमाणे शुक्रार हांगा आसां आनी आमी चिंता त्या दीस गेल्यार आमकां पेंतेकोस्त मेळटा म्हणून तुमकां पेंतेकोस्ती ना आनी खंयचो कोस्त ना सबारतांच्या मतीन तशें आसा कित्याक चिंता हांव ना आतां तुमकां खंय अप्रूप एक दीस येवन वसा म्हूण सांगचें न्ही हांवें हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा कळनासतना ते मागणें करतले तेदवा एकच सणे कठीण जड वर आयलेले बरी म्हळ्यार न्ही केदाळ म्हळ्यार आमी नेना आमी एका मनाचें जावन मागणें करतना जेजूच्या मोगान बरोवन मागणें करतना देखून कोणाक कितें पवित्र आत्म्याचें देणें मेळोंक ना जाल्यार खंयसर आमी सांगता केदाळ आमी सांगूंक जायना तें ताका सोडलां तें देणें वय मू बापान बसयलेलें फादर जेरीन दिवंक जाता की सांगा जेजून दिवंक जाता की जायना बापान बसयलेलें तें कोणाक दिसय म्हणलें तें बापूच निर्णय करता तुजें मन पळोवन तुजी स्थितीगती पळोवन तुजें कितें म्हणटात पवित्रपण भगवंत पळोवन तुजें मन बदललें जिणी बदललेली पळोवन या तुवें जेजूक वळख काडलें पळोवन सतमनचें पळोवन ताजो मोग करचो पळोवन तुवें देवाचें उतार आयकून तें कशें पाळलें तें पळोवन आपशें तें फ्री धरा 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 म्हणून काडलें चॉकलेट माटिल्ल्या बरी वांटी ना देखून हें गरजेचें भाव म्हण तिका मतीक व्हरा सांगाता मेळचें गरजेचें मागणें करचें गरजेचें आनी एकाच परा पळय ते चिंतूंक जायत ना एकाच परा कितें जालें मोळबारतावन एक आवाज आयलो आनी मोळबारतावन आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेले त्या घरांत भरलो तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो पळय उज्याच्या रुपार उज्याच्यो जिबो खंय उजो आनी जीब म्हणजे शिकून आसा जीब जावन आसा उजो म्हणून जर पवित्र आत्मा तुजे थंय ना तुजी जीब कितें जाता उजो जाता जेन्ना पवित्र आत्मा उज्या रुपार तुजे थंय येता तुजी जीब जाता सुवार्थ प्रगट करचे हातेर सुवार्थ प्रगट करची जाता आत्तां म्हण कितली सोबीत पावलां ती संत सोहाटलेल्या दोताची वर्णगत जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संत सोहाटलेल्या दोताची वर्णग कोणाक आतां जिब्या रुपार उज्याच्यो जिबो जावन आयल्यो आनी तांचे वयर रावल्यो तांकां कली सकत मेळ्ळी एका मुखार
ते समेस्त पवित्रत्म्यान भरले पवित्रत्म्यान ते भरले सक्तीन ते भरले आणि त्या आत्म्यान आ. तांकां दिले वाचा वाचा सकत आता वाचा सकत म्हण कितें वॉच बांदची सकत न्ही वाचा सकत उलोवची सकत बिवखोऱ्यांक उलोवची सकत बेदनांतलेल्यांक उलोवची सकत जानवायनांतलेल्यांक उलोवची सकत एक 10 जाण आमकां रावंक जायनातल्यांक उलोवची सकत पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार तुका तो तुजी जीभ तो वापरता तुवें वापरची न्ही वाचा सकत मात्र वाचा सकत ते परकी भासांनी ते उलोवंक लागले पळयानी परकी भासांनी ते उलोवंक लागले उलयल्ले ते की पवित्र आत्मा देखून हांवें तुमकां सांगलें हे भासांनी उलोवचें या इतल्या जायत्या संवसाराच्या सर भासांनी सुवार्ता परगट जावचें हें काम ते भाशेचे लोक करिनात पवित्र आत्मा ती भास वापरून करता हर एक भास कितले भासो आसूं दी संवसारांत त्यो सर भासो आपणावन ताचो उपयोग करून पवित्र आत्मा त्या भासांद्वारे देवाची उतर परगट करता देखून पळया न्ही तुमी संवसारांत कितल्या जाग्यांनी खंयच्या खंयच्या कोणशांनी वसा त्या भासांनी देवाची उतर परगट जावन आसा कोण करता पवित्र आत्मा देखून तुज्या भाशेन तूं आमच्या भाशेन आमकां हांगा देवाची उतर परगट करता कोण पादजेरी नाही भाऊ आमचे नाही कोण पहिले आमकां मेळिल्लें गी पळया न्ही गी पवित्र यज्ञाका ध्याना रुपार कोणाक दिला जाल्यार ह्या योजना खातीर आतां तुमकां तो मेळ्ळा जाल्यार त्यात खंयच्या भाशेन तुमी आतां विनोदेच्या वेळार ही बहीण फ्लाविया म्हणटाले तांच्या घरा कोणी क्रिस्तांवान बावटे येयले अरे बसून ताका 1 वर 2 वर देवाची उतर दिवनूच आसता खंय खंयच्या कोंकणी भाशेन न्ही कोंकणी भाशेडात तुळू भाशेड दिवचे ताणे गे कोण ती भास जाणा त्या भाशेनी तांकां देवाचे उतर दिजे जाल्यार हेजेची वळख दिजे जाल्यार हें काम पवित्र आत्म्याचें तुवें खाली सरेंडर जायचें सरेंडर म्हाका कळटा तुमकां समर्पीत जायचें तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर हे कितें आसा वापर जेजो म्हजे हात तुका म्हजे पांय तुका म्हजे दोळे तुका म्हजे कान तुका म्हजी जीभ तुका म्हजें सर्वस्व तुका वाचा सक्तीन ते भरले आनी विविध परक्या भाशेन ते उलोवंक लागले संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयलेले थंय आसले पळया न्ही त्या भाशेन ते परक्या भाशेन उलयतना म्हणल्यार कितें दुसरें जाता तुमी जेरुसलेमाक गेल्यार थंय पळयतात या खंयच्या ट्युरिस्ट प्लेसाक गेल्यार तुमकां कळटा की एकाच भाशेचे लोक आसात कितें सोर भाशेचे खंय जावन आयिल्ले आसात वय मू आमी कार ड्रायव्ह करना येतानाच आमकां मुखार दिता DL नंबर प्लेट दिल्ली तावन आयला म्हणून TS आयले तेलंगाना तावन आयला म्हणून खंय नागालँड जाल्यार थंय NG म्हूण घाल्लें आसा नागालँड तितून आमकां तक्षण कळटा वय मू तशेंच विविध भाशेचो लोक थंयसर हाजीर आसलो आनी हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेले हर एकल्याक आपापले भाशेन आयकतलें देखून लोक सकट थटक्क जालो म्हळ्यार उलोवचें वय पूण समजोवचें काम पवित्र आत्म्याचें भाव ह्या शेसांतवारी तो उलयलो वय मू पूण आयकतल्यांक समजाशें केलें कोणें देखून तुमी हांगा बसून देव खंयची शिकवण आयकोवच्या पयलीं पवित्र आत्म्याक सांगा कितें हांव आयकोंक वता म्हाका समजूच्या रितीन आयकोंक म्हाका कृपा दी म्हणून मागा ते आयकल्यार पावना कानांत आयकल्यार इंग्लिशांत एक हें आसा शब्द आसा आर यू लिसनींग ऑर आर यू हियरींग म्हणून इंग्लिशांत समान समजता लिसनींग म्हळ्यार चीत दिवन आयकोवचें हियरींग म्हळ्यार आवाज जालो आयकलो म्हाका बस हांवें चीत दिवं ना गमन दिवंक ना देखून हांगा पवित्र आत्मा तुका कितें चीत दिवन देखून कोणा कान आसात ते कितले पुटी म्हणून ना जेजून वय मू कितें अर्थ कितें चीत दिया कान दिया हें काम पवित्र आत्म्याचें बाबा ना जाल्यार आतां इतलें शिकून तुमी आयकले आतां ती जेवणाक येताना भोवशा तें जेवण पळोवन तुमी विसराल्यात हें काम पवित्र आत्म्याचें देखून तांच्या भाशेन ताका समजालें म्हणटा देवाचें उतर आयकले मात्र न्ही तांकां तांच्या भाशेन आयकोंक मेळ्ळें मात न्ही तांकां समजालें आनी ते शर्मेले आनी विस्मीत जावन म्हणाले पळया हे उलयतात ते समेस्त गलिलियागार न्हय वय तर आमचे मदल्या हर एकल्याक ते उलयतात ते आमचे माय भाशेन आयकता तें कशें पवित्र आत्मा हर एकल्याक तांच्या भाशेन समजाशें करता आयकशें करता भाव भयणीनो मागाजे आमी
कितल्यो भासो आसात त्यो सर भासो वापरून देवाचे वता परगट जायचे खंयच्या खंयच्या देशान हळ्ळ्यांनी पोंतान देखून ती जेजू म्हळ्यार संवसाराच्या पोंता आतावन पोंता पर्यंत म्हळें ना माते वसवंजाला वसवर 28 आनी 20 वसा सगळ्या संवसाराच्या ऐका आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो 6 आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या केर पर्यंत तुमचे सांगत आसतलो म्हूण उडा आसतो बरा. ताच्या पयलींची वळ 19वी वळ देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. हिंदीत एक रोशनी प्रोडक्शन म्हणलें एक हें येतात पुरा तांचो साक्ष आसात. तो एकलो भाव कितल्या जाणांक जेजूची वळख जाल्या अनबावट तांकां क्रिस्तांवांक तांकां वचून मेळोवन ह्यो सगळ्यो साक्ष्यो तांणी वट्ट केल्यात. धरतीके चोर ताक म्हणून पयलें म्हाका समजून धरतीके चोर ताक म्हणून चोर ताक म्हणटाना मागीर चोर म्हळ्यार कितें पोंता पर्यंत म्हळ्यार आमी करता गडीत गड कितें म्हणटात सीमा न्ही बॉर्डर कितल्यो गडी आसात तितून पर्यंत देखून आज तुज्यान म्हणजे आमचें मागणें जायचें तें देखून ते मागीर बरें जालां तें आसून ते गांवचीं नांवां आसात सगळ्यांची खंय जावन ते आसले म्हणून वय मग पूण सगळ्यांक तांच्या भाशेन ते आयकतले मात न्ही तांकां समजतलें. देखून ह्या देण्याक तुवें आमी जोडीच जाल्यार भाव भयणून हें खंयसरी मेळना तुका जाय जाल्यार बरी पयशांनी तें घेवंक जायना आनी पयशे आसून घेवंक जाता जाल्यार पळया आमी वाचता धर्मदूताच्या कृत्यांत वचून 8 वळ 18 तावन 20 ऐका सिमा म्हणलो एकलो येता पेद्रू सशी आनी म्हणटा पयशे घे म्हाका पवित्र आत्मो दी म्हणून पेद्रून ताका कितें म्हळें दमदूतांनी तांचेर हात दवरतस तांकां पवित्र आत्मो मेळ्ळो तें पळोवन सिमाव पेद्रूक आनी जुवांक दिवंक दुडू हाडून आयलो. पळया न्ही एकलो सिमाव म्हणलो पेद्रूक आनी जुवांक दुडू दिवंक कुशी व्हरता आनी ताणें म्हळें म्हाकाय तुमी ही पदवी दिया म्हाकाय हो पवित्र आत्मो दिया अशें कोणाचेर हांव हात दवरीन जाल्यार तांकांय पवित्र आत्मो मेळूं. पळया न्ही पयशे दिवन तो पवित्र आत्म्याक आपणाक पळयता. पेद्रून कितें म्हळें तवळ पेद्रून ताका सांगलें तुजो दुडू तुजे सांगाता नाश जावन वचो. देवाचें देणें दुडवान मोलाक घेवयेत म्हूण देवाचें देणें तें न्ही मनशांनी दिवचें देणें देवाचें देणें देवान बसयलें देणें दुडू दिवन मोलाक घेवयेत म्हूण तुवें लेखलें दुडवा वरी घेवंक जायना कशें आमी घेवया ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जो असो शुभ वर्तमान आवसर 14 वळ 15 आनी 16 आनी 17 पयलें आयका तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार पयलें मोग करा कोण आसो जेजूचो पयलें चड आनी चड मोग करा जेजूचो न्ही खंयच्या वस्तूंचो खाणासो या जेवणाचो खंयच्या जाग्याचो खंयच्या व्यक्तीचो या खंयच्या इश्टाचो या घोवाचो या बायलेचो या दुवेचो या भुरग्यांचो पवित्र आत्म्याचें देणें तुमकां वयच तर पयलें मोग कर जेजूचो तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटले. मोग केल्या पावाना हर एक ताजो उपादेश पाळूंक आसा. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो. आमी जेजू कडेन मागची गरज ना ताजो मोग केल्या पुरो ताजे उपादेश पाळल्यार पुरो. जेजूच म्हजो मोग करतल्यांक म्हजे उपादेश पाळटल्यांक जेजूच कितें करता बापा कडेन मागता आनी तो तुमकां एक मजतदार तो तुमकां दितलो आनी तुमचे सवय सदांकाळ रावतलो. पळय आनी सदांकाळ आसतलो. आमचे आवय बापूय आमचे सवय सदांकाळ आसात गी आमचे भाव भयणी आमच्या सांगात सदांकाळ आसात गी तुमचो गोव या बायल तुमच्या सांगात सदांकाळ आसा तुमची भुरगीं तुमच्या काळ सदांकाळ आसा ते कोण आसा देखून म्हणजे काका हांव आसा तुजे सांगाता सांडिना केदेस हांव तुका हांव आसा तुजे सांगाता सांडिना केदेस हांव तुका लोलो देव तुजो तोलो मोग तुजो हलो तुका देवजो आसरो रोसलोलो देव तुजो करतलो मोग तुजो मेळटलो तुका म्हजो आसरो ल्हानशा हिंडा तो भिये नाका बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका पुता म्हज्या तूं घाबर नाका
पावता तुका गरजां तुज्या पुता म्हज्या तूं खबर नाका पावता तुका. तो तुमचे सगळे सदां काळ आसतलो. तसो तो सतासो तसो तो सतासो. सत म्हळ्यार बापासो, सत म्हळ्यार जेजूचो आत्मो. संसार ताका घेवंक शकना. ना संवसार ताका तुज्या जानवायन तुज्या गिरेस्कायन दुडवान घेवंक शकना. कित्याक संसार ताका पळयना ताका वळखायना. पूण तुमी ताका वळखतात. कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता. तुमचे ते आसा म्हणून तो तुमचे ते आसून तो वावुरता म्हणल्यार तुमकां समजता ना. तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे सांगता आसा न्ही. तुमचे भायर खंय तावन घे तुमकां ऑर्डर करता. देखून 23व्या वळी तावन 26वी वळ आयकाता 23 to 26. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता. परत्यान एकच कंडिशन कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा. परत्यान तेच सांगता म्हजो मोग करता तर म्हजे उतार पाळ. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता. तुवें जेजूचो मोग करचो पळोवन तुवें देवाचें उतार पाळचें पळोवन बाप तुजो मोग करता. आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करता. आमी दोगी ताचेशी येवन वस्ती करता. खंयच्या रुपार? यास पवित्र आत्म्या रुपार. कालच्या दिसा शिकोवण्यात हांवें सांगलें बाप हातावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक एक मजतदार जावन तो तुमकां दितलो आनी तो तुमचे सगळे सदांच आसतलो. तो म्हज्या म्हाका महिमा दितलो. मात्र न्ही म्हजे सगळे तुमी आसा देखून तुमी म्हाका महिमा दितल्यात. मुखार वास. म्हजो मोग करिना तो म्हजे उतार पाळिना. उतार पाळिनातल्यान तो दिना. तुमी आयकतात तें उतर म्हजें न्ही. पळया न्ही म्हजें उतार न्ही. बगार म्हाका पाठयला त्या बापाचें उतार. तुमचे सांगत आसतनाच हे सगळे हांवें तुमकां सांगलां. पूण म्हजे नवे बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. जेजू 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 म्हळ्यार पावना भावनी न्हू. जेजू आयला ताजें काम करन तो गेला. पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां गरज पवित्र आत्म्याची संपूर्ण सताक व्हरून पावोवच्या त्या पवित्र आत्म्याची गरज तुका आनी म्हाका आमकां. काल एकंतार म्हणल्यार थंय पावना. हे पवित्र आत्म्या रचना राहा म्हणून. देखून बापूस कितें वाचलें? एक मजतदार पाठयतलो. बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. सगळें शिकयतलो. हांव तुमकां सांगता फाटल्या 30 वर्सां जावन खंयचेय कोणा कडेन विचारूंक आनी कोणा कन्सल्ट करूंक कोणा कडेन जानवाय जोडूंक हांव वचना. सगळें शिकयता. खंयचेंय जावन तुका शिकयता. तुवें काल ताका सरेंडर जाल्यार समर्पीत जाल्यार सगळी वाट तो दाखयता. म्हळ्यार तुका गायडन्स दिता. कित्याक तो कावन्सिलर वय मू मजतदार वय मू हेल्पर वय मू. पूण आमी चड फावटी ताका उलो मारूंक ताजो आदार जोडूंक ताजी कितें कुमोक मागोवंक आमी फाटीं सरता. पूण ह्या फुडां तशें करचें नाका. देवान जसो मोग करतल्यांक ताजे उतार पाळटल्यांक बसयलेलो तो पवित्र तुका जिने सांगाती जावन मजतदार जावन पाराक्लीत जावन दिला. तो सदांच आमचे सवय रावतलो म्हळ्यार. कित्याक आमी ताका वळखता तर ताका आमी आपणायला तर जोडला तर आमी खंयच्याक भियोवची गरज ना. तोच आमकां संपूर्ण सता व्हरून पायतलो स्वतंत्र करतलो आनी त्या वरवीं देवाची खुशी करून की तो आमकां कृपा जोड दितलो. देखून ह्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावंक देव तुका आनी म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. तुझ्या भरग्यानी मोगात भेटसो हृदया बापा हे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखा हृदया बापा हे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखा. तुझ्या पोता आपला बळी भेटून दिलो. कल्वारीच्या डोंगरार कुस्तर पडून तयार जालो. मोगतडे केलो मोगाचा जालो. मोगाची जीव उलो दिलो. मोगतडे केलो मोगा
sasalo moga chirichiyam ulo dilo undo govaso vaenda kaso tuja vargyani moga petso gedayal papa ge moga namka जीवित तुका सुखांतुका ये दया पापा ये मोगा नका जीवित तुका सुखांतुका मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्यान तुमचे बलिदान सर्पोद्वेदान देव बापा मानतात असल्याने जाऊन तुम्ही मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकानी महिमे आमच्या लेखे बचादा वाग सर्विस पोर मालूक की सर्गीच्या भो मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताचो मोखन ताच्या उतरा प्रमाणे जियेल्ल्या वरवीं तुवें बसयलेलो तो मजतदार पारकलेत पवित्र आत्मा आमी आपणावन सदांच ताच्या एकवटांत रावूंक आनी सदांच तुजी खुशी पाळूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणे आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजो भारुया सर्वेस्पराकयो बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशमी करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदान सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो खंय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्या आसो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हेसालो आमचे खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुनः जिवंत पोंतान उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा ओ सगे तुका जय ओ सगे तुका जय ओ सगे तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 ओ सगे तुका जय ओ सगे तुका जय ओ सगे तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सगळ्यांच्या गुस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेचार ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराचें रगत पातकाच्या पक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावट तसो घट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू बापा जेच्या मरण आसून ताचे पुनः जिवंतपण आसूं मी भक्तीपण उडास करता हांव जिवीत सोंडी सडवूंची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवन तुजी सेवा करूं तें आमकां फाव केलें तुका आमी तुका दिन वाचता आमचे तुजी कूड रगत सेवतेला मातसो मेस्तांक
पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतान मागता. सरस्परा के प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुझे पुता जेजू क्रिस्तासो एकवटलेल्याचो आमचो एकवट तूं घट कर, तिर कर, त्याच एकवटांत आमी जियेशें कर, उजवाटांत आमी चलाशें कर, त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीचे तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरी देवाची मे सांगाती भगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां म्हणटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंद्रच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली तूं आमकां निवा. सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवारांतलें अवघडांतलें सैतानाच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें ना तर मरणांतलें सहतेच्या कोडेपणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतले संवसारीक रेस्क्याच्या आश्चेंतले मारे कारकेस्ते पिडेशिड्यांतले सहतेच्या काळोखाच्या सक्तलें तशेंच सहरितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार. देखून जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमे तिकाने आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ. तुजे दाराच वडसलयताय ससण्याच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवक येता. ती आमच्या जगत्यान क्यास तडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात्यान जावं. फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नामासरूंचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या ती म्हज्या भितरचे म्हाका फावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमीन. जेजू म्हजो आदार, जेजू म्हजो दाता, एकलोच म्हजो रस्ता सगळ्या संवसाराक. Jesus, ताका जाणा जाया ताका लागी सरा, ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा. ताका जाणा जाया ताका लागी सरा, ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा. जेजू म्हजो उजवाड, जिविताचो उजवाड, काळोख धांवडायता, पोंडाक पावयता. जेजू म्हजो उजवाड, जिविताचो उजवाड, काळोख धांवडायता, पोंडाक पावयता. ताका जाणा जाया ताका लागी सरा, ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा. ताका जाणा जाया ताका लागी सरा, ताचो फाटलाव करा ताचो
जेसू मुसो तारो जेसू मुसो पागो वाईटांतलो निवार्ता जैताक वरपायता जेसू मुसो तारो जेसू मुसो पागो वाईटांतलो निवार्ता जैताक वरपायता ताका जाणा जाया ताका लागी सरा ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा ताका जाया ताका लागी सरा ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागी सरा ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागी सरा ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा प्रार्थुया. बापा काळोखांत असलेल्या आमकां तुवें उजवाडाक हाडून सर्गीच्या राजाचे सर सता मिसर गुट आमकां तुज्या पुता जेजू तें कळीत कर. आज त्या सर्गीच्या राजान सूख भोगूंक तुवें आमकां वाट उक्ती केल्याय. ते जिवीत ह्या संवसारांत आसतना समी जोडूंक तुज्या पवित्र आत्म्या मजतदाराक तुवें आमकां देण्या रुपार दिलाय. देखून ताजे प्रेरणा प्रमाणे जियोंक आनी तुज्या उतरांक आनी त्या सताक साक्ष जावंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पद तुमचे सव्वे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स केट ट्रस्टाचेर त्या जेवणा उदारपण केल्या दानीचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर आमच्या भाव भयणांचेर तशेंच हांगासर येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची